अतिसार किंवा हागवणीक लागून शरीरातले उदकाचे प्रमाण, जीवनसत्वां, इलेक्ट्रोलाइट्स कमी, निर्जलीकरण म्हणजेच डिहायड्रेशन जावप, कुपोषण जावन मरण सुद्धा येवं येता. भुरग्यांमदी हे जावपाचे प्रमाण चड असता कारण तांच्या शरीरात मुळातूच उदक किंवा द्रव पदार्थ कमी असता. अतिसार किंवा हागवण लागप म्हळ्यार कितें? संडास पातळ जावप, परत परत जावप, भुरग्याच्या वयाप्रमाणे जाता ताजे परस चड पावटी जावप, सामान्यपणान 3 पावटीपेक्षा चड पावटी पातळ जावप. अतिसार किंवा हागवण संसर्गजन्य रोग जंतून जाता. हे जंतू आमच्या शरीरात दूषित जाल्ल्या उदकांसून, द्रव पदार्थांसून वा जेवणांसून वता. धुवून नाशिल्ले हात किंवा रोग जंतू पसरवपी मूस खावच्या वस्तूंचेर बसल्यारूय हे जंतू आमच्या पोटान वता. म्हणूनच हात बरे साबणान धुल्यार, भाजी फळां नितळ उदकान धुल्यार, जेवण बरे शिजोवन सुरक्षीत दवरल्यार, उदक नितळ आनी उकळून पिल्यार, मळ नितळसाणीन विलो लायल्यार, वासिना आनी विटमिन ए टायमार घेतल्यार अतिसार जावपाक पावना. अतिसार किंवा हागवण लागल्यार कितें करप? सोमतेच ORS आनी झिंक चालू करप. उदक आनी द्रव पदार्थ चड पिवप. आवयचे दूध पिवपी भुरग्यांक चड पावट दुधाक धरप. रोखडेच लागींच्या भलायकी केंद्रान वचून दोतोराक दाखवप. अतिसार किंवा हागवण लागल्यार भुरग्यांक रोखडेच ORS आनी झिंक टॅबलेट चालू करप. ORS शरीराक उदक आनी जीवनसत्वा दिता, ताका लागून निर्जलीकरण जावपाक पावना, आनी झिंक शरीराची रोगप्रतिकारक शक्ती वाडयता. झिंकाची अर्दी टॅबलेट 2 ते 6 म्हयन्याच्या भुरग्यांक दुधान घालून आनी 1 टॅबलेट 6 म्हयन्यावयल्या भुरग्यांक 14 दिसां खातीर दिवप. ORS कशें करप? हात बरे साबणान धुवप. ORS पॅकेटांतली पावडर साफ आयदनान घालप. 1 लिटर पिवपाचें उदक भितर घालप. साफ चमच्यान धवळप. हें ORS सोल्युशन बरें धापून दवरप आनी 24 तासां भितर वापरप. दर पावटी संडास जाले उपरांत हें ORS पिवपाक दिवप. पातळ संडासाक जाता मेरेन ORS दीत रावप. ORS ची पॅकेटां आनी झिंकच्यो गुळयो दरेका भलायकी केंद्रान मेळटा. ORS आनी झिंक बरोबर 6 म्हयन्या सकयल्या भुरग्यांक आवयचें दूध चालू दवरप आनी व्हडल्या भुरग्यांक बाकीचे द्रव पदार्थ जशे पेजेचो निवळ, लिंबाचें उदक, फळाचो रोस पिवपाक दिवप. अतिसार किंवा हागवण टाळपाक कितें करप? साबणान हात धुवप. खंयच्याय वस्तू वयले, कचऱ्यातले, खोकेचे, दोळे नाकावयले जंतू हातार आसपाक शकता. म्हणून दर खेप साबणान हात धुवप. केन्ना हात धुवप? शौच केले उपरांत, कचरो, मळ, जनावरांक हात लायले उपरांत, रांदच्या पयलीं, नाक, तोंड किंवा खोकली काडून जातकीर, खावच्या पयलीं किंवा जेवच्या पयलीं. कशे हात धुवप? हात ओले करून साबण लावप. दोनूय हात एकमेकांक घासप. बोटां मदीं घासप. नाकटां तळ हातार घासप. मनगट घासप. उदकान हात बरे धुवप.